राजन बाबा तुम्ही जिताक मेळपाक शेयला कितें आहलें? आमी जीत बाबाक स्पेशल आयज मेळपा येयल्यात कित्याक आयज पेडण्याचे इशू जे मेजर आसले तातूंतले बरेचशे इशू ताणें काडले आनी पेडण्याचो आवाज जो असेंब्लीन जो आवाज जावपाक जाय तो आवाज काडपाचें जर काम कोणी केलें ते जीत बाबान ताका लागून ताका धन्यवाद म्हणपाक आनी हे तुजें कार्य अशेंच चालू दवर जेणे करून पेडण्याचो आमचो आवाज सगळ्या लोकां मदीं गोंयभर पावचो आनी खंय तरी सुटावो नक्कीच सीएम करतली ही आशा आसा. ना एके सायडीच्यान तुमी ताका मेळपा येतात एके सायडीच्यान आदलो आमदार तेंचो पेडणेचो बोम मारता तुज्या नान हेज्या नान हें कशें कितें? पळय हो इशू आयज जे येयल्यात हे आमी धन्यवाद दिवपा आसा. त्या आमदाराच्यो खबरी करपाक इतल्या बऱ्या ह्या टायमार करप म्हाका तरी योग्य दिसना. पयलींच्या आमदाराचे पयलींच्या आमदाराचे योग्य दिसना कित्याक ही बरी खजाल तेणी केल्या तितून ताका आमी एक बरे उमेदीन येयलेले आसा. सो ताचे पास्ट आसा तेजे उलोवप आनी म्हाका दिसता जीत बाबांनी धाकटोसो वर्ड यूज केला जो एकदां डिलीट जाल्लो मनीस आसता तो परत जायना. सो तेचेर आनी हांव उलोवंक शकना जीत बाबाच्या म्हऱ्यान तरी. ओके जीत आयज तुमकां राजन कोरगांवकर मेळपाक येयले आनी स्पेशली जेन्ना हो मुद्दो खूब गाजता जीत राजन हें कशें पळयता? तो मोगो पक्षाचेर बसला आनी मोगो पक्षाचो कॅन्डिडेट आसलो आनी हांव मोगो पक्षाचेर निवडून येयलो. तुका मोगो पक्षाचो मोग आहा. सो आतां तो कित्याक मोगो पक्षाचेर रावला उमेदवारी घेतलेली तेणी आतां खंय तरी मोगो पक्षाच्या मनशाक तो मेळोंक येता तितून काय रोंग ना. ओके बरी गजाल. कितें आनी कितें विशय मांडला तुमच्या फुड्यान? काय विशय ना. पळय तो आपल्या पर्यंत काम करता समाजात कोणाचे डिफिकल्टीज कितें आसा तो सॉल्व करपाचो प्रयत्न करता. सो आपल्या लेवलीचेर करता तो खरेंच एप्रिशिएट करपाचें कोणी जर इंडिविज्युअल काम करता. मागीर तो पंच सरपंच हांव इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह हांव किंवा एक समाज कार्यकर्ता असो काम करप इम्पॉर्टंट आसता न्हू. सो काम करता. बाबूचे वयर कितें उलयलें कित्याक दोगांयकूच येता आनी तो कितें कितें म्हणत आहा तुमच्या वयर? पळय कोणाचें उलोवन म्हाजी हे शब्दांची व्हॅल्यू कमी करपाची ना. कोणाक कितें जाय तें करून सो आमी काम करतात ते काम करप इम्पॉर्टंट.